आनी हांव एक्स सरपंच हुशेन नायक. हांगा जेन्ना अश्वेकान पेंटींग स्टार्ट केलें आनी परफॉर्मन्स ताका एक नंबर 1 आनी तो असो डिलर आसा आमच्या पेडणे कॉस्ट्युमीन. आपलो अश्वेच्या म्हटलं सगळें वळखता आनी तेचो बिजनेसूय बरो चलता. कित्याक लागून तेजें तोंड बरें, तेजी फॅमिली आहा, तेंची बॅकग्रावंड बरो आसल्या कारणान जी क्वॉलिटी पेंटाची आहा त्याच प्रमाणे तेजी वागणूक आहा, त्याच प्रमाणे तेजी बिजनेस लायन आहा आनी तो रिजनेबल रेट आहा त्याच रेटान दिता आनी आपले जे कॅरियर आहा ते बरें घडयता. त्या खातीर म्हाजी शुभेच्छा. लायक एंटरप्रायजीस अश्वेकाचे शॉप आनी तेजे लेबर्स आहात आनी सर्वीस एकदम नंबर 1 आहा. आनी त्याच कारण जेन्ना पात्रां बरो आसता तशेंच तेजे कामगार बरे आसतले आनी बऱ्या पात्रांची वागणूक आपल्या लेबरांक दिता आनी ते स्टाफाक दिता. त्याच प्रमाणे तो आपली लोकांक सर्वीस बरी दिता आनी त्या खातीर आमचो अश्वेक नायक दर्गा पेडणे पॉप्युलर जाल्लो आहा आनी ती आपली सर्वीस बरे तरेन करून घेवपाची आनी आपलें नांव लेगीत सतत वयर काडपाचें.